Sankhali tribals on Friday dismissed reports of a dispute between the United Tribal Associations Alliance (UTA) and its affiliates, affirming their united stand with the government. There is no rift within UTA or with Chief Minister Pramod Sawant. We will not tolerate baseless allegations against the government, they asserted. आज तुमच्या मुखार इल्ले आसा कारण एकूच आसा की फाटल्या एक 8 दिसा पयलीं कंटिन्युअस बातम्यो येत आसा एसटी संघटना उठाचेर आनी त्या माध्यमांतल्यान तेंच्यांनी आमच्या दोतोराचेर आरोप केल्लो आसा, सरकाराचेर आरोप केल्लो आसा आनी तेज्या मुळे जनतेक खरी वस्तुस्थिती जी कितें आसा ती कळोनी म्हणून आयज आमी तुमच्या मुखार आसा इल्ले आसा। तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी आमच्या सांखळी मतदारसंघातले जनतेक आनी तमाम गोंयकारांक आमी तुमच्या मार्फत सांगूंक सोदपाक लागून उबी आसा। पयल्यान पयली हो जो वाद आसा उटा आनी संघटना हो तेंच्या मदलो वाद आसा तो तेंच्यांनी तेंचो वाद आसा तो ते निभोवपाचो आमी तेचेर कांय उलयना, पण तेंच्या वादान तेंच्यांनी बेश्टेच आमच्या मुख्यमंत्र्याक आमच्या सरकाराक मदीं हाडलेले आसा। इन्फ्लुएन्स खंय तरी लायला नाजाल्यार आनी कितें अशें तेंच्यांनी ज्यो गोश्टी उलयल्या त्यो संपूर्ण खोट्यो आसा। आमच्या दोतोरान आमच्या सरकारान आमच्या पक्षान खंयसरूच इंटरफियरन्स जावंक ना, तो तेंचो विशय तेंच्यांनी सोडोवचो, आमच्या दोतोराचेर आनी सरकाराचे पक्षाचे बेश्टेच आरोप करचे न्हू। Like, subscribe and get notified.